आयचो बर्थडे बॉय आणि आदलो मिनिस्टर आणि आतांचो फातोर्डाचो MLA भाव विजय सरदेसाय, तशें हांगा हाजीर आसलो फादर, तशें दुसरे पॉलिटिकल लिडर्स, तुम्ही मोगाड भावंदो आणि भयणानो, आयज विजय गांव उगडास करता. जसो रातन जेन्ना उलयल्ले ते म्हाका एक मोतीन येयलें जेन्ना इंडिया एलायन्स म्हणून केल्ली आनी इंडिया विजय काय सांगलेले, विजय जो वगत असो पावतलो आणि हे इंडिया एलायन्स आहाय न्हू ते नाच जातले म्हणून. आयज हे जावपा जालें एक पर्सनल एक फंक्शन, हे बर्थडेची. आयज ते इंडिया एलायन्सान आयज थिंगा येवन माचेर त्याच्या विजयचे बरोबर आसोंक जाय आसले, पण फरेन व्हडली चूक केली अशें दिसता म्हाका. कित्याक हांव विजय सदांच म्हणटालो, विजय गांव 30 वर्सां जाली हांव वळखता. विजय आणि आम्ही सदांच बराबर. आणि जेन्ना विजय आणि आमच्या बराबर एकलो विन्सेंट रॉड्रिक्स म्हणून आसतालो आणि आम्ही सदांच उलयताले पॉलिटिक्सेचेर, पूण विजय दुसऱ्यांक पॉलिटिक्सान आदर करपाक तो पयलो आसलो आणि आमकांय देखून विजयन जायते सपोर्ट केला. म्हाका उगडास येता जेन्ना 2010 हांव मिनिस्टर आसलो तेन्ना हांवें फातोर्डाचे भाव भयणाक हांवें सांगलेलें, तेगे सपोर्टरांक हांवें म्हणलेलें, केन्ना तुमी विजयक या तुमच्या कॉन्स्टिट्युएन्सीचो MLA कोत्तले, कारण विजय म्हणटा तो स्वताच एक हुशार. विजय पॉलिटिकल आनी हितून भरपूर ताका नॉलेज आसली. विजय म्हणटा तो केन्नाय कोणाकूय एडवायस करपाक, काम कशें करून दिवपाक, कशें तरी काम तें करून जाता हें विजय कडेन शिकोंक जाय आसलें. आनी म्हाका जायते कारणान अशें दिसतालें की विजय एक दीस MLA जावचो. म्हाका एक उगडास येता जेन्ना हांव प्रुडनाक गेल्लो, प्रमोद आचार्य म्हाका ताणें इंटरव्यू केल्ली आनी तेन्ना ताणें म्हाका कडेन विचारलें, फिलीप तूं सांगपाक शकता या 2012 जेन्ना पयलेच फावटी विजय 2012 जिखला, फातोर्डाचो MLA जाला, तेन्ना हांव इलेक्शनाक 2012 हांव पेडेर जालो. तेन्ना हांवें आचार्यान म्हाका विचारलें, फिलीप तूं सांगपाक शकता हू विल बी द गुड ऑपोजिशन लीडर. विजय पयलेच फावटी जिखलो तेन्ना हांवें प्रमोद आचार्याक सांगलें, हांवें म्हणलें विजय विल बी द गुड ऑपोजिशन लीडर. तेन्ना प्रमोद चिंतूंक पडलो, अरे तूं कितें उलयता, जोरी तर आयज राणे ऑपोजिशन लीडर आहा आनी तूं विजय सरदेसाय म्हणटा इज अ गुड ऑपोजिशन लीडर. हांवें म्हणलें ना, जेन्ना ताका एक फावटी असेंब्लीन आवाज चोवून दी, भितर सोन दी, आनी तेन्ना सगल्या लोकांक कळटलें वॉट इज विजय, विजय कितें तो. विजयक बरें एक गूण आसा मोड भाव भयणानो. विजय म्हणटा तो जेन्ना कशें काम जायना तें विजय कडेन शिकपा जाय कशें करप तें. हांव ताका सदांच म्हणटालो, आमी जेन्ना बरोबर आहात तेन्ना आमी ताका विजयक म्हणटालो, विजय, हांव ताका नांवान बुदवंत म्हणटालो. बुदवंत म्हणजे एक हुशार. आनी हो मनीस म्हणटा तो जेन्ना हातीन एक फावटी काम घेयलें, खरेंच हांव सांगता तो काम जरूर कशें करपाक जाय तो जाणा आसलो. मोगाट भाव भयणानो, आयज फातोर्डाची भाव भयणां जावन आहाय नशिबंत. खंयचोय पॉलिटिशियन, खंयचोय MLA जेन्ना विजय कोत्ता ते भाशेन आयज पासून कोणें केलो ना, हें तुमकां ओपनली सांगता. कित्याक तो म्हाजो फ्रेंड म्हणून हांव सांगना, कित्याक तेजे हांव गूण जाणा, तेजे हांव काडीच जाणा. विजय कशें करून करपी आनी कशें आदार करपी तो हांव जाणा. कारण विजय म्हणटा तें एक म्हणटा तें मातशें 100 न्हू 99% विजय इज अ गुड पर्सन सारको. आनी ताका म्हणटा तो एकूच हें आसा, तेबेक म्हणटा तो एक आसा. सांगो रे विजय,
राग येवपा ना न्हू. विजयक म्हणटा तो रागार जावचो ना म्हणला. विजयक म्हणटा तो थोडेशे पास आसा टाकपन रागार जाता. पूण रागार जावनूय विजय तो राग रोखडोच इसरोता. जेन्ना ह्या मनशाक जेन्ना मनीस रागार जाता आनी जेन्ना राग रोखडोच इसरोता तेन्ना त्या मनशाचो राग तो येजो न्हू. विजय तूं जावन आसा जायत्या जाणांन रादावनूय उलयला, भायर नरेशानूय उलयला आनी तुका हांवूय सांगोंक वता जो तूं जावन आसा बरो लिडर. जेन्ना हांवें तुका 2012 न्हू 2000 म्हाका दिसता 21 जेन्ना पारेकराक तूं हेल्प करता तेन्ना हांवें सांगले आनी उशाय आसले. हांवें रिक्वेस्ट केल्लो विजय तूं पारेकराक सपोर्ट करनाका. तेन्ना विजय कितें म्हणपा लागलो, अरे फिलीप आपणें ताका उतर दिला. जेन्ना पारेकराक जेन्ना उतर दिला ते आपूण कशें नाकार वचूं शकता. अरे विजय नाका. विजय म्हणपा लागलो ना. जेन्ना उशा कडेन उलयले उशाय म्हणपा लागलो ना फिलीप उतर दिला ताका लागून आमी सपोर्ट करपा पडलो. आपूण जर सपोर्ट करता जाल्यार पारेकरा लागून सपोर्ट करता. हांवें म्हणलें बरें. हांवें म्हणलें चोय एक दीस अशें जातलें तूं लास्टाक भायर सरोंक पडटलो. म्हाका कळपाक वयना न्हू विजयची क्वॉलिटी जावन आसा ही. विजय हेच्या मुखा वयलो म्हणटा तो न्हू आमी सगळे नदरेन ज्या बऱ्यांतलो बरो लिडर ताका सगली क्वॉलिटी आसा, सगळे बरे गूण आसा. पूण हे पावटी विजय हांव तुमकां सांगूंक सोदता इतलेंच, तूं फुडलो चीफ मिनिस्टर जावन आसा. गोंयचो चीफ मिनिस्टर तूं जावन आसा आनी होच सगळ्यांच्या मतीन काळजान आसा की एक दीस विजय सरदेसाय की गोंयचो चीफ मिनिस्टर जावचो. आनी हांव सांगता जेन्ना 2010 हांवें तुका सांगलेलें तूं MLA जावचो म्हणून तूं MLA जालो. आनी आयज ह्या तुज्या जल्माच्या दिसाक हांव हेंच सांगूंक सोदतां की एक दीस तूं गोंयचो चीफ मिनिस्टर तूं जातलो तो जातलोच. आनी हें तुज्या हितून नशिबान आसा. इतलें सांगून हांव म्हाजी 2 उतरां काबार करतां कारण म्हाका